नमस्कार. सगळ्या तोंडार एक तरेचो हांसो आसा, म्हणजे सगळे सॅटिस्फायड आसात. कारण आमचो बाब अजय करमल्यान आनी तांचे फॅमिलीन आयज ताजो वाडदिवसूय बी भायर बरो भशेन पारामोश केल्लो आसा. आमचो पारामोश बरो जालो, बूस बरो जालो, आतां दिसूय बरो वतलो. हातूंत कांयच हें ना गोस्त काडपाचो. तर तुमकां सगळ्यांक आयज गंडभैरवाच्या अनावरणाचें, अनावरण म्हणजे अनावरण म्हणजे जें झाकिल्लें आसता तें उक्ती करपाचें. ताका तुमकां सगळ्यांक हुनहुनीत येवकार. आयज ह्या उक्तावण सुवाळ्याक आमचे मदीं आसात अध्यक्ष म्हूण लाभल्यात गोवा कोंकणी अकादेमीचे वावुरपी अध्यक्ष बाब श्री वसंत भगवंत सावंत, मुखेल सोयरे म्हूण लाभल्यात गोवा कला अकादमीचे नाट्य आणि कला संस्कृतीचे प्राचार्य प्रोफेसर राजय पवार. हांव मागतां आमचे संजना पब्लिकेशनचे मालक बाब श्री दिनेश मणिरकार आणि गंडभैरव पुस्तकाचे मालक बाब श्री अजय करमली हांचे कडेन ह्या अजयान, राजयाक आणि दिनेश बाबान, वसंत बाबाक गोस्तान माचयेर हाडचे आणि तुमी आपआपली सुवात धरची. आमची वाड्यार म्हणजे गांवांनी मांड खेळटात, शिगम्याचो मांड. आणि शिगम्याचो मांड खेळटना सांगडी करतात. सिद्ध भैराव, काळ भैराव, गंड भैराव आणि 10 दिसाचे वांगडी आणि जल्मी आणि हांग सगळ्या कडेन सांगून घेता की हें वाड्याचें बरें जावं, भायली दृश्टी वायट दृश्टी भितर पडची न्ही, भितरली बरी दृश्टी भायर पडची न्ही. आणि त्या खातीर सगळे शिमेचेर तांदूळ मारतात. आणि किंवा पयलीं शीत कालोवन मारताले, आतां तांदूळ मारतात. म्हणजे भायली पिडा भितर येवची न्ही म्हणून. आणि भितर जर पिडा आसा जाल्यार ती भितरली भितर चेपटून रावची म्हणून. पूण अशेंच कितें तरी हें नांव जें दिलां ह्या पुस्तकाक गंडभैरव. अर्थ कांय ना. गंडभैरव म्हणून अर्थ कांय ना. जशें लापीट म्हणटाले कोणाकी, लापिस्टोर, अशी बेश्टी एक फालतू नांव दिवप. तशें वाड्यार लापीट मरे अशें म्हणटाले, तशेंच तो गंडभैरव मरे म्हूण. आतां तूं म्हणटा कसो ताजेर तूं मेलो लापीट अशें म्हणत जाल्यार ताका राग येता. तूं लापीट अशें म्हणत जाल्यार ताका बरें दिसता. मायेन हात फिरोवप आनी रागान म्हणप. तशें गंडभैरव, तूं गंडभैरव म्हणजे भितरली बुद्दीन वायट कृती करता. हे तो गंडभैरव म्हणजे बरे दृश्टीन वायट कामांय बी बरी भशेन करता. अशें म्हणून हें गंडभैरव नांव. तेन्ना चड हाजेर हांव उलयना गंडभैरवाचेर, कारण उलोवपी खूब जाणात. आनी पयलींच आमी अर्दवर लेट जालें म्हणून म्हाका कसलेंच पिकासांव जालें ना. तांकांय भायर कसलेंच पिकासांव जावं ना जाल्यार पिकासांव जातलें आशिल्लें, कारण तें सगळें उरता आशिल्लें. आनी त्या निमित्यान जालें कितें, कदेल कमी, रात थोडी संग चड जाली. सॉरी म्हणजे संग चड जाली म्हणजे लोक चड जालो. कदेलांची वेवस्था करपा मेळ्ळी आनी सगळे बरे भशेन बसले. हांव मागतां आमचे बाब दिनेश मणेरकार, संजना पब्लिकेशनचे मालक, तांणी येवकाराचें उलोवप करचें. सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे डॉक्टर राजय पवार,
सुवाळ्याचे अध्यक्ष भौमानेस्त वसंतबाब सावंत, सुंदरशें सूत्रनिवेदन करपी संजय तळवडकार. म्हाका दिसता आयचे कार्यावळीक जवळ जवळ 20 ते 25% लोक संजय सराले सूत्रसंचालन मरे वचपाक जाय अशें म्हणून आयल्या जावपाक जाय. आयची उत्सव मूर्ती बाब अजय करमली. तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. हांगा तुमी सगळे बशिल्ले आसा मानेस्त, तुमकांय सगळ्यांक येवकार. म्हाका दिसता संजना पब्लिकेशन्साच्या इतिहासांत हें दुसरें फंक्शन कदेलां घाल म्हणून सांगची पडली. देविदास कदमाल्या एका फंक्शनाक अशीच कदेलां कमी पडिल्ली आनी आज ताजो रिकॉर्ड अजयान मोडलो. ह्या खातीर ताका परबी. 7-8 दीस जाले अजय म्हजे फाटल्यान लागला, ना लोक चड जातलो, कदेल पावची ना, कदेल हांवें पावतली रे. पूण ना, ताका कसोच सुशेग नाशिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें खरें जालें. अजय म्हणटा ती एक अजब वल्ली. आमी अजया कडेन बी उलयता आसतना अजयाले जे पळय शब्द आसता वापरपाचे, तूं गनोमत धाडून दिलां. अरे मागीर गनोमत मागीर मनोगत रे तें गनोमत धाडून दिलां. नाजाल्यार हांव गडमाव येतलो तूं येतलो काय म्हणून. ही शब्दांतल्या अक्षराची जी अदलाबदल आसा हें करपाचें ताका एक खूब एक खास वैशिश्ट देवान दिलां. हरशीं हो लेखक न्ही, पूण ताका जर टॅलंटेड मनीस, ताज्या आंगाक सगळे तरेच्यो कला आसात, पूण ताका जर कूय आयली जर जायत जाल्यार तो मागीर तातूंतली खंयची कला कशी वापरप म्हूण सांगना जो. जवळ जवळ 1999 किंवा 2000 ह्या वर्स आसतलें. हांव तेन्ना सुनाप्रांताक आर्थीक विशयाचेर सदर बरयतालो. राजू नायक तेन्ना संपादक, आनी राजून म्हाका फोर्सार करून म्हणटा तसो किंवा मार्गदर्शन दिवन म्हणटा तसो तूं बरय रे, पळोवया कितें जाता तें, बरय रे करून म्हाका बरोवपा लायिल्लो. आनी म्हगेली रेगुलर येतालीं सदरां. तेन्ना हांव आनी अजय आमी कॉलेजीक आमी बॅचमेट आनी मागीर दोगी जाण बँकर. ते कशें बरयतात तें म्हणपाक म्हाका. हांवें सांगलें ताका सुरवातेक मागीर इंट्रोडक्शन दी, मागीर मदीं मागीर तुगेलो मॅटर दी आनी मागीर कंक्लुजन दी. अशें बरयता. बरय रे तूं, जातलें तुज्यान. हाणें बरयलें. हांवें म्हणपाक राजू करून दिवया, छापता जाल्यार पळोवया. राजू करून दिलें. राजून सांगलें आपूण सांगता तुका कसो जालो तो. आनी 2 दिसांनी पयल्या पेपरार आयलें मरे बाबलें छापून. आनी अजय खूश. जवळ जवळ 7-8 अशीं आर्टिकलां आयलीं. मागीर अजय अकस्मात म्हाका एक दीस म्हणपालो टोपण नांवान छापपा जाय आपल्या म्हणपालो. टोपण नांवान छापपा जाय आनी अजयालें उतर न्ही, छापपा जाय म्हणजे जाय, तातूंत आनी बदल ना. गेले आमी मडगांवां, राजू मरे गेले, ताणें आर्टिकल दिलें आनी ताजेर आपल्यालें टोपण नांव घालें. राजून पळयलें आनी म्हणपालो एडिटोरियल पेजीक म्हणपालो आमी टोपण नांवान आर्टिकल्स छापनात, व्हेरी सॉरी, तूं म्हणपा नांवान छाप. जालें, आमी भायर आयले. मोठो मरतो म्हणपालो म्हाका अजय. आमी कित्याक रे? हे भयंकर म्हणपालो, ताका कळ्ळें तें आपणें कितें बरयलें तें. आमी कितें बरयलें तर रे? पळय वाच म्हणपालो. टोपण नांव बरयलें रटाशे रामा. आमी हें कितें रे? उरफाटेकर म्हणपालो. आतां कळटलें, तुमी उरफाटें करून पळयात, तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. रटाशे रामाचें उरफाटें कितें जाता तें. देव बरें करूं. चड चड देव बरें करूं. तुमी पळय आतां पळय अजय करमल्याची पळय एक सांगलां तो कसो मनीस म्हणटा तो. ताका आमची थंय बी अशें तमसोळ म्हणटाले. सामको तमसोळ सो म्हणून. म्हणजे बरो मनीस पूण तमसोळ अशें विदवाडो अशें बी म्हणनात. ही टोपण नांवां ही कॉमन नेम्स. ताका हें कांय ना, विशेशणां. चड चड देव बरें करूं. तुमकां परत एकदां येवकार. आनी मानेस्ताक आतां आमी फुलांनी येवकार दिवया. हांव मागतां बाय राधा कडेन. बाय राधा म्हणटें अजयाले चली. नंबर 2 पयलीं लग्न जालां. पयलीं
अध्यक्ष कोमनिस्ट वसंतबाब सावंत, मुकुल सैरे, प्राध्यापक राजय पवार, बाब दिनेश मणेरकर, पप्पा अजय करमली. म्हजें नांव बरयलां आसत जाल्यार म्हाकाय संजय तलवडकर. चड चड देव बरें करूं. आतां मातशी बरी दिसली फुलांची रंगबिरंगी, आनी ह्याच रंगबिरंगी हातूंत भितर आमी चड वेळ काडनासतना आमच्या मुखेल सणाचें काम करया, गंडभैरवाचें अनावरण करया. जें दाखिल्लें आसा तें उक्ती करया. मागता मानेस्ता लागीं तांणी गंडभैरवाचें पुस्तकाचें प्रकाशन करचें. यो दाखिल्ल्यास ते उक्ती करपाची संवय आसपा जाय. कठीण काम. थँक्यू. सगळ्यांक चड चड देव बरें करूं. हें मुखेल काम करपा खातीर आनी हें पुस्तक तुमच्या मुखार हाडपा खातीर अजयान पळय त्रास काडल्यात. हें कांय न्ही कोण काडलें, पूण ताजे फाटल्यान पळय कश्ट पळय घेतल्यात न्ही, हें पुस्तक वाचलें बगर तुमकां कळपाना. आनी हें पुस्तक घेवन वचपाचें भायल्यान, दिवपाचें न्ही, घेवपाचें. आनी तेन्नाच ताचें अर्थ सारको कळटलो ह्या पुस्तकाक कितें आसा तें. आतां हें पुस्तक बरोवपा फाटल्यान हाका प्रेरणा कशी मेळ्ळी अजयाक. बँकेक काम करपी मनीस तो, तितलोच लेजर घेवन तितलें बरयतालो आनी मागीर कंप्युटराचेर बसपाक लागलो. पूण हें पुस्तक बरोवप कितलो त्रास जाता तें बरयतल्याक खबर आहा. हांगा पुस्तक बरोवपीच 1, 2, 3, 4 आनी हांवूय बी पुस्तक बरोवपीच. खूब त्रास भोगता. 4-5दां वाचचीं पडटा, 5-6दां फोली पिनची पडटात. तो पर्यंत त्यो सारकी जायना. पूण अजयान हें पुस्तक बरयलें. ताजी फाटली प्रेरणा आनी ताका बरोवपाक कोणी शक्त दिली हें ताज्याच उतरान आयकुया. बाब अजय. राजय बाब, वसंत बाब, दिनेश बाब आनी संजय सर, तुमकां नमस्कार. माचयेर सकयल बशिल्ले भाई, सुनीत टिचर, म्हगेले आजी आनी बाकीचे सगळे म्हगे जमिल्ले इश्ट, सगळ्याक नमस्कार. तुमी जो आज म्हाका प्रतिसाद दिलो ताचे बद्दल म्हाका काळीज भरून आयला. असोच जर प्रतिसाद दीत फुडली इलेक्शनाचे फॉर्म भरपाची म्हगेली तयारी आसतली. बरोबर 60 वर्सां पयलीं आज हांव केप्यां देवूळ मळार काळखाचे कुडीक जल्म आयिल्लो. ह्याच टायमार जवळ जवळ 6 वरांचेर. तेन्ना लायट नाशिल्ली, काळोख आशिल्लो. आनीक बरोबर 60 वर्सांनी आयज परत एकदां काळखा कुडीक म्हगेलें पयलें पुस्तक जल्म घेता. साठ वर्सां पयलीं म्हाका अजून याद आसा, म्हगेल्या बाळशाक हांव पायण्यातल्यान पळयतालो. संजय सरान म्हगेले बाळशाचें आटवल खाल्लें. आनी आज पयलीं पुस्तकाचें आटवल केक खावपाक संजय सर आसा. तेन्ना म्हाका काळका कुडीचे
पयशे दिवपा पडले नाशिल्ले, फक्त पार्तेरीचे पयशे दिवपा पडटाले. आनी आज म्हाका रवींद्र भवनाचे काळका कुडीचेय पयशे दिवपा नाकात, म्हाका फुकट मेळ्ळ्या. रवींद्र भवनाचे आभार, देव बरें करूं रवींद्र भवनाक. हांवें केन्नाय भाशण करूं ना. हांव दिनेशाक सांगिल्लें कोन्ना, म्हाका कितें बरोवन दी रे. दिनेशान म्हाका थोडें कितें बरोवन दिलें काय बरोवपाक सांगलें. हांवें बरें कागदा फोलीचेर तें बरोवन घेतलें, पूण घरा कडल्यान येतना तें गवेतांक विसरलो. सो म्हाका सांबाळून घेयात. चुकल्यार बिकल्यार मातसो जालें, परत फूल स्टॉप जालो, हांसनाकात, मातशें मुखार वचपाक मदत करात. पयलोच थांबलो. हांव जेन्ना जल्म आयिल्लो एक थोड्या तेंपा भितर म्हगेलें नक्षत्र केलें. आनी तें नक्षत्र करतकीर भटान काय ज्योतिशान आवयक सांगलें हो आयुश्यांतली 5 वर्सां वगडायतलो. आनी तेन्ना पसून म्हजेर एक जालो भुरगो गेलो हाता भायर, जालो तवनास वाद्यांव असोच एक छाप पडलो. आनी म्हाका 5 वर्सांची डिफेन्स बी मेळ्ळें, ढाल बी मेळ्ळी म्हाका. कितें जालें ती 5 वर्सां ज्योतिशान सांगिल्ली. मागीर करता करता प्राथमीक शिक्षण करपाक लागलो. प्राथमीक शिक्षणाक तर वर्स वगडाय नासतना हांव 4थी पर्यंत पास जालो. आनी मागीर सावड्डी इस्कॉलाक वचपाक लागलो. आमची इस्कॉल वसंत बाब आनी हांव एकच इस्कॉलाक शिकले. वसंत बाब म्हाका सिनियर. आमची इस्कॉल एकदम भर बाजाराक, दोनी सायडीन वाटो ताका सकयल देवपाक. पयलीं मदल्यार आमची इस्कॉल आशिल्लें. इस्कॉलांतल्यान दोनी सायडीन देंवल्यार आमकां ल्हान ल्हान दुकानां मेळटालीं. दुकानां हांव तेन्ना शिक्षणां इतलो बरो नाशिल्लो. गणीत तर म्हगे सामकें कच्चें आशिल्लें. पूण सकयल देंवतकीर म्हाका ती 2 दुकानार ते थोडे ते दुकानदार आशिल्ले, ते बारीक बारीक कागदा तुकड्याचेर ते गणीत करता दिश्टी पडटाले. तांगेलो गुणाकार, बेरीज, वजाबाकी एकदम कांयच शिकनासतना आमी 30 पर्यंत पाडी शिकून म्हाका कांय कळनाशिल्लें. आनी ते कांय 1 वर्स सुद्दां शाळेंत वचनासतना इतले बारीक अशे गणित करतात. तांचे कडल्यान प्रेरणा घेवपा सारकें आशिल्लें. म्हगे पयली परिक्षेक हांव तांबडी मार्कांनी फेल जालो, तांबडी पडलें. तोंड वांकडें करून सकयल देंवलो. ते 2 जाण पळयले थंय. मामू आनी चकमणो न्ही रे अमर. म्हाऱ्यांक घेतलो म्हाका मायेन. म्हगेलो पेपर हाताक घेतलो, म्हगेले मार्क बी नोट करून घेतले. आनी 2गय जाणांनी नोट करून घेतले. आनी म्हाका कांय भिनाका, आमी शिकनासतना इतली बरें गणीत करतात. तांचे ते कसब आनी तांची ती प्रेरणा पळोवन म्हाका थंयच्यान हांवें ती चॅलेंज घेतली. आनी थंयच्यान म्हगें जेन्ना गणीत सुदारलें ते 10वी पर्यंत हांवें 5 वर्सां वगडायले नात. मागीर कॉलेज चालू जाली. दामोदर कॉलेजांत दिनेशा सारके इश्ट मेळ्ळे. सदांच म्हाका सावड्ड्या दिनेश सांग्यार साकून येतालो. सावड्डी म्हाका बशीक जागो दिनेशा खातीर मेळटालो. एक कादेन दवरतालो दिनेश कुशील सिटार. आनी म्हाका मडगांव पर्यंत बसून वचपाक मेळटा, न्हिदून वचपाक मेळटालें. ग्रॅज्युएशन जालें. 5 वर्सां कॉलेजी गेली. 5 वर्साची तलवार अजून टांगत आशिल्ली. पूण 5 वर्सां थंय पसून वगडायली नाशिल्ली. ग्रॅज्युएशन जावचे पयलीं बँकेचो कॉल आयलो. बँकेक जॉयन जालो, चलपा लागलें. परती 5 वर्सां 5-7 वर्सां गेलीं, म्हगेलें प्रमोशन जालें. तेन्ना म्हाका 5 वर्साची ढाल वापरची अशी दिसली. म्हाका वचपा नाका आशिल्लें. गोंय सोडून वचपा. टिपिकल गोंयकार, सगळ्या भशेन हांवूय टिपिकल गोंयकार. म्हाका वचपा नाका आशिल्लें. दिनेश म्हजे फाटल्यान लागिल्लो, वच तूं मुखार पळोवया. हांवें म्हळें आमगे घराकच जातलें रे हांव गेल्यार. ते नळ्या गळटा, आतां पावस लागपा जालो, ती मदीं एक चुट्टी लावची पडटा 2 नळ्यां मदीं. ती हांव लायतां, ती कोण लायतलो. दिनेश म्हणपा तूं चुट्टी बिट्टी आपूण पळयता, कोण तरी पळयता आनी लावन घेता, तूं वच. आनी दिनेशान म्हाका
मुंबय धाडपाक एकदम फोर्स करून म्हाका दिनेशान मुंबय धाडलो. थंय 5-7 वर्सां गेली. परत म्हाका सरकारी बँकेची नोकरी, कॉर्पोरेशन बँकेची नोकरी, फ्रेंच बँकेची ऑफर आयली, हांवें ती सोडली. आनीक एक 8 दिसां भितर फ्रेंच बँकेन एक 100 लोकांक काडली म्हणून पेपरार बातमी आयली. तेन्ना म्हाका दिनेशालो फोन आयलो. म्हणपाक लागलो बातमी वाचल्या, कितें जालें? हांव म्हळें म्हाका बादनर येते. तेन्ना दिनेशा 5 वर्सांची याद आयिल्ली म्हगेल्या. पूण म्हळें म्हाका बाद ना, कांय ना. पूण फुडें 2-3 वर्सांनी काम करून हांव मस्कताक पावलो. मागीर अबुधाबी पावलो. अबुधाबी पावतकीर म्हाका म्हगेल्या धुवेन सांगलें, तुगेल्या नोकरी बदलप जाल्यार तें पुरो. आपल्याकय स्कुलाक एडजस्ट करपाक त्रास पडटा. तूं आतां बंद कर. आमी मागीर हाटलो. खुबशे बरे लोक मेळ्ळे, कितलेशे देशांतले कलिग्स मेळ्ळे, रिलेशन्स वाडलीं. आनीक जालें, भुरगीं व्हडलीं जालीं, हांवूय व्हडलो जालो. 5 वर्सांची विसर पडपाक लागिल्ली. जेन्ना मागीर भुरगीं कॉलेजी आयलीं, मागीर जेन्ना हांव जवळ जवळ 55 वर्सां जातकीर माये म्हणजे फाटल्यान लागले की आतां आमी सोडून परतया. आनीक बरे पैकी पगार वाडिल्लो, बरें मेळटालें, पुरो आतां आमी जोडलो तें पुरो. घर जाल्लें, फ्लॅट जाल्लो. वचून मजा करया, वचून बेश्ट बँक बॅलन्स वाडोवन मागीर ते थंयच्यान एक तर काशावांतल्यान येवचें पडटा किंवा हांगा येवन रोखडेंच तुका कांय हें जायना. वचून लागीं येता न्ही दीस, सो म्हळ्यार वचून सारके हातपाय घट्ट आसतना मजा करया. सो आमी नोकरी सोडून 55 वर्साचेर आयला. तेन्ना आमकां खरें ज्योतिशाची याद नाशिल्ली. पूण येतकीर मागीर याद जाली, अरे 5 वर्सां ज्योतिशान सांगिल्ली, तीच ती 5 वर्सां. सो हें सगळें करतना म्हाका बायलेन आनी दोगांय चलयांनी खूब सहकार्य दिलें. म्हगेलें वाटचाल, करियर वाटचाल तांचे खातीर शक्य जाली. आनीक फ्रॉम एकदम 0 टू आर्थीक परिस्थिती खूब सुदारली. आनीक जालें म्हणटा गोंया आयलें, चलयेचें लग्न केलें. आनीक चलयेचें लग्न जातकीर म्हळ्यार आतां भोंवडी चालू करपाची. भोंवडी चालू करपाक कोवीड लागलो. कोवीड लागतकीर घरा कडेन बसले शिवाय कांय दुसरो पर्याय नाशिल्लो. सो कितें करचें तें समजनाशिल्लें. म्हणटा सगळे आमचे कंपाउंडा भितरले खूब जाण वांगडी थंय एक सेफ जागो म्हणून रावपा आयिल्ले. सो वांगड्यांनी म्हाका ह्या सोसायटी करपाच्या वेरबांत ओडलो. आनी जो पळय अनुभव घेतलो तो हांवें बरोवपाचो, एक पोटतिडक काडपाचो हांवें प्रयत्न केलो. आनी तातूंतल्यान तो गंडभैरव भायर सरलो. तो आज टेबलार आसा. जाणी जाणी म्हाका हांव बरयतना वळखयतालो तेन्ना हांव दिनेश बाबाक, महेश आंबे, मागीर अमर, बेणूबाब सगळ्यांक फोन करतालो. आनी ते उलयता म्हाका तांचे कडल्यान क्लू मेळटाले. आनीक ते म्हगेलें फुडलें आर्टिकल पुराय जातालें. हांव तांचो आभारी. बाईन म्हाका ब्लर बरोवन दिलें. म्हजे सारको भाग्यवान फक्त हांव. आनी कितें जाय. सगळें बरें. भाईचो हांव त्या बद्दल खूब आभारी. सुनीत टिचर म्हगेले आजी म्हाका मायेची 2 उतरां बरयलीं. देव बरें करूं. मागीर आमचो दिनेश बाब जर आमचे बरोबर नाशिल्लो किंवा आमचे बरोबरचो नाशिल्लो आनी आमचे नशिबां पुस्तक म्हणटा तें आसचें नाशिल्लें. दिनेश बाबान पब्लिकेशन स्टार्ट केलें म्हणून आमकां बरोवपाची रूच आयली. आनी दिनेशान इनिशिएटीव घेतलो म्हणून तो बूक जालो, नाजाल्यार तो जावचो नाशिल्लो. दिनेश बाब उपकारी. आमचो दीपक बाब गाड, ताचे कडेन फक्त उलोवन स्टोरी सांगिल्ली
आणि ताणी त्या प्रमाणे चित्र काढत गेलो. त्या बुकाची सोबा जी गाड बाबान वाडयली, एक्सलंट, हेड्स ऑफ. ताजे खातीर त्या बुकाक जी सोबा आयली. तशेंच ऋषिकेश बाब आठवलेन ते लेआउट सगळो तयार केलो, तांचोय हांव उपकारी. परत तुमचे माचेर बशिल्ले सगळ्याचे आनी तुमचे सगळ्याचे परत एकदां उपकार मानता. आनी म्हाका फुडली इलेक्शन पर्यंत याद धर, हांव फॉर्म भरता. देव बरें करूं, देव बरें करूं. चड चड देव बरें करूं. ना ताका हांगा उबो केला कारण ताका उबो रावपा जाय, कळ्ळें तुका. ते फुडली इलेक्शन पसून तूं हांगाच राव, कळ्ळें. आनी ताजे मदीं तुजी इतली तुका एक हें आसा, जिद्द आसा. ह्या जिद्देचेरच आनीक 1-2-3 पुस्तकां तुमची येवची आनी तशेंच असोच जनसमुदाय हांगा मुखार आसचो. हांगा कित्याक आमी मेन ऑडिटोरियमाकूच तुगेलें दुसऱ्या पुस्तकाचें उद्घाटन करचें. एडिशन न्ही, नवें पुस्तक. ज्यांचे ताणें देव बरें करूं मेळ्ळा तांकां सगळ्यांक एक पुस्तकाची प्रत भेटोवन उपकारी रावपाक सोदता. पयली सुवातेर ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्ले बाब श्री भाई मावजो, जाणें ह्या पुस्तकाक ब्लब बरयला. दुसरे सुवातेर सुनीता भांगी, ही आमगेली सुनीता टिचर. ही केप्यां पयलीं होली क्रॉसान शिकयताली, मागीर गार्डन एंजलान शिकोवपाक लागली. ती त्याच घरांतली जिणें मायेचो हात ल्हानपणा धरून ह्या अजयाच्या खांद्यावेल्यान आंगावेल्यान फिरयला. तिणें ह्या पुस्तकाक मायेचे 2 शब्द बरयल्यात. तिका एक पुस्तकाची भेट. चड चड देव बरें करूं सुनीत टिचर. तिसरी सुवातेर बाब श्री दीपक गाड. तूं वयर यो आतां, दीपकाच्यान वयर येवपा जाता. दीपक गाड म्हणटा तो अखंड कार्टून, म्हणजे तो कार्टून न्ही, तो कार्टुनिस्ट, बरो कार्टुनिस्ट, बरें कार्टून काडपी. बसून थंय बशिल्ले कडेन तांणी ही सगळीं चित्र काडल्यान. जेन्ना ती लेआउट चलतालो, प्रिंटींग चलतालें, अशें चित्र जाय प्रत्येक धड्याक. एक लेसन अशें बुकां भितर आसात, हांगा असलें चित्र जाय. तो थंय चित्र काडटालो. आर्ट कॉलेजांतल्यान पास जालो, आर्ट कॉलेजींत शिकयतालो, मागीर DED कॉलेजींतलो एक बरो टिचर आनीक आदर्श शिक्षक पुरस्कार मेळिल्लो कार्टुनिस्ट आनी पेंटर बाब दीपक गाड. ज्यांनी लेआउट केला ह्या पुस्तकाचें ते बाब श्री ऋषिकेश आठवले, त्या येवनात. तशेंच एक मोठो दानत आशिल्लो मनीस बाब अजय. खूब चेतना चॅरिटेबल ट्रस्ट हांकां ताणें खूब तशे भशेन आदार केला. आनी आजूय ताका दिसता आज आपलें पयलें पुस्तक येता तेन्ना ह्या पयल्या पुस्तकाचे 150 कॉपीचे पयशे चेतना चॅरिटेबल ट्रस्टाक दिवचे. पुस्तक अजून एकूय खपूना, तरी आसतना ताणें 150 पुस्तकाचो ड्राफ्ट तयार केला आनी तो चेतना चॅरिटेबल ट्रस्टाक तो दिवपाक सोदता. चेतना चॅरिटेबल ट्रस्टाचे जे हांगा मनीसा बाय रुबी आसा आनी नंदेश आहा, तांणी मातशें वयर येवचें. ती चेतना चॅरिटेबल ट्रस्टाची त्या शाळेची हेडमिस्ट्रेस. तशेंच ताका दिसता गोवा कॅट हेवन्स तांकांय बी 150 पुस्तकाचे खपनासतना ड्राफ्ट दिवपाक ताका आवडटा आनी ते तो दिता. आनीक त्याच हाजे गोवा कॅट हेवन्साचे बाय, तुजें नांव कितें? संकिता. ताळयो. आतां थोडो रेस्ट घे. देव बरें करूं. चड चड देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. आतां जाका खुबसो लोक आयकुपा आयला, हांव धरून, हांव संजय. आतां येता तो बाब राजय आनी ताका आपयला बाब अजयन. तेन्ना प्राध्यापक राजय पवार, मुखेल सोयरे ह्या कार्यावळीचे, ते ह्या पुस्तकाचे विशीं आनी जनरल अजया विशीं
आमचे विशीं आनी कार्यावळी विशीं 4 शब्द उलयतले. बाबराजे. कार्यावळीचे अध्यक्ष भोवमानेस्त आणि गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष भोवमानेस्त वसंतबाब सावंत, पुस्तकाचे लेखक अजयबाब करमली, प्रकाशक दिनेश मणेरकार, म्हजो इश्ट संजय बाब, सभाघरांत उपस्थित आशिल्ले आमचे खातीर ऋषितुल्य अशे ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत भाई मावजो, आनीक हेर मानेस्त, आनीक अजयाच्या मोगान हांगा आयिल्ले सगळे ताचे इश्ट आनी घरचीं. उलयता आसतना अजय बाबान सगळ्यां कडले नाते सांगले. म्हण हांव चिंत्तालो म्हजे कडले कितें नातें आसा काय म्हणून. मागीर तें संजय बाबान सांगलें की आमचे भितर फक्त जय कॉमन आसा म्हणून तुका आपयला, तें नाशिल्लें जाल्यार तुका आपोवचेंय नाशिल्लें अशें अर्थान. म्हणजे अजय, संजय आनी राजय ह्या नदरेंतल्यान. हे तशें तांचे खंय ना खंय तरी तांकां इश्कॉलान तुवें हाका बारशा कडेन हाजे कडेन जाला तेन्ना पायण्यान कडेन कुशीक आशिल्लो. हय, बारशाक. म्हणटकीर त्या काळखा कुडींतल्यान ह्या काळखा कुडींत मेरेन जे कोण ताका मेळ्ळे तांकां ताणें न विसरता हांगा आपयल्यात. आनी हांव घडये काळखा कुडी भायलो आसतलो पूण म्हाकाय ताणें आज काळखा कुडीन घेतला. म्हाका जेन्ना अजय बाब करमली आनी दिनेश बाब आनी सांगलें की ह्या पुस्तका खातीर तुवें मुखेल सोयरे म्हणून येवपाक जाय, म्हणलें पुस्तक कसलें पुस्तक, पुस्तकाचें नांव कितें, गंड भैराव. नेमकी त्या वेळाचेर हय म्हणचें काय ना म्हणचें होच एक मोठो प्रश्न आयलो दोळे मुखार. कारण गंड भैराव म्हणटकीर भितर एग्जॅक्ट कितें आसतालें काय कांयच कळपाक शकना. म्हणलें सारकें गंड भैराव नांव? हय हय म्हणपा लागलो, गचेर अनुस्वार आसा. म्हणटकीर हांव म्हणलें बरें आसा, तुका डिटेल मागीर सांगपाक आमी येता. आनी मागीर ते एक दीस घरा कडेन आयले आनी गंड भैराव नांव कशें येवजलें आनी एकूण तातूंत भितर आपणें कितें मांडलां आपले अनुभव आनी जें ताणें हांगा उदळ कथन केलें की सुरवाते सावन गोंया हे मेरेन खंय खंय सर्विसो केल्यो तें सगळें म्हाका तांणी कथन केलें. आनी एका वेगळ्या व्यक्तित्वाची वळख घडली अजय बाब करमलीची. गंड भैराव हेजें नांव दिल्लें आसा, हातूंत भितर सुरवातेकच गचो जो आसा थंय नट आनी बोल्ट आसा. मुखार मागीर भैरावाचेर वयर 2 हातोडे आसात तुतये, फुडें दिसपीस आसा, मागीर आमचो हें आसा पानो आसा, इस्कूर पानो आसा. पान्या वयर जो राव आसा तो इस्कूर घातलो ताणें ताका. आनी इस्कूरूच म्हणटा हांव एक्चुली खूब बरें. एक पयलीच गजाल हांव हांगा नमूद करपाक सोदतां. हांवें ताचे सगळे 27 भितरले लेख जे आसात ते वाचल्यात. आनी वाचता आसतना एक भाशेचो शिक्षक ह्या नदरेंतल्यान म्हाका चड खोस जाली. एक साहित्य वाचता, साहित्य रसीक म्हणून खोस तर जालीच, पूण एक भाशेचो शिक्षक म्हणून तांणी आपल्या सर्विसेचो काळ भारता भायर करून पसून ताच्या जिबेर जी उतरावळ आसा आनी जी उतरावळ आयल्या. आनी तुमकां सांगता ह्या पुस्तकां भितर कोणेंय तातूंत आयिल्ल्या म्हणींचो अभ्यास करूं येता. इतल्यो वेगळ्यो म्हणी. म्हाका केन्ना दुबाव मारता की कांय म्हणी तुवें तयार बी केल्यात काय म्हणून असो एक भितर दुबाव मारलो. पूण तशें आसल्यार पसून ह्यो ज्यो म्हणी आज आमच्या जिबेर आसात त्योय कोणें तरी तयार केल्ल्योच. म्हणजे आमच्यो दात्यावेल्यो ओंवया आसूं, फुगड्या आसूं, हांचे रचणार जे आसात त्यो बायलो आसूं दादले आसूं, हे त्या काळावेले कवीच. फकत पब्लिकेशनाची वेवस्था नाशिल्ली, बरोवपाची वेवस्था नाशिल्ली, अक्षर रुपान मांडपाची वेवस्था नाशिल्ली. म्हणून तें मौखीक रुपान उरलें आनीक जें तिगलें तें आयज मेरेन आमचे मेरेन पावलें. तें सर्वोत्कृश्ट साहित्य खरें म्हळ्यार. आमी फकत एक 500 कॉपी काडटले, तातूंतल्यो 100 कॉपी आमचे कडेनूच उरतल्यो आनीक 400तल्यो मागीर वसंतबाब सावंतान बी अकादमीचे थ्रू बी जर घेतल्यो थोड्योश्यो 100-200 बी जाल्यार त्यो थंय पावतल्यो आनी उरिल्ल्यो ज्यो आसात त्यो आमी कोणाक दीत रावतले आनी कांय लोक घेतले. पूण हें जें साहित्य मौखीक रुपान उरलां तें खरें साहित्य. आनी अजय बाबाच्या ह्या सगळ्या निबंधांतली एक स्ट्रॉंग म्हाका फोर्टे जाका आमी म्हणटात तो म्हणल्यार ताणें वापरिल्ली उतरावळ भितर. खुबशी उतरावळ जी आज विसरायेर आसा, जी आयज वापरा भायली जाल्या.
जाच्या सुवातेर आमी आज सहजपणान इंग्लिशींतलीं उतर वापरतात तीं उतरां भितर आयल्यांत आनी म्हजे खातीर तो एक भाशेचो शिक्षक म्हणून म्हजे खातीर तो एक वेगळे पद्दतीचो एक्सरसायज आशिल्लो. गंड भैराव जेन्ना नांव सांगलें तातूंत भितर ज्या वेळार तांणी म्हणलें म्हाका एक्सप्लेन केलें की अशेंच एक नांव जाका आमी इंग्लिशीन घडये जाय जाल्यार आमी स्लँग वर्ड्स आसतात म्हणजे आमी गोंयान आमचे कडेन आमी जेन्ना हांव जेन्ना शाळेंत शिकतालो ऑर म्हाका दिसता हायर सेकंडरीन पाविल्लो त्या वेळार चंद्रकांता नांवाची एक सिरियल येताली घडये तुमकां याद आसत आनी तातूंत भितर एक तो याक्कू म्हणून एक कॅरेक्टर आसतालो जो अशें स्पायक वयर केल्ले आसताले केस आनी जेन्ना कॉलेजींनी वचपी भुरगे हे स्पायक करपाची जी फॅशन म्हणून आयली त्या वेळाचेर हे याक्कू परत रिवायव जाल्लें हांवें आयकलां आनी तेन्ना तें स्लँग म्हणून रिवायव जालां म्हणजे तो अमको अमकोच केस स्पायक करून आयला आसत जाल्यार तो याक्कू मरे अशें म्हणटाले. अशें हांव शिकता आसतना फोंड्याय बी खुबशीं स्लँग उतरां जाका इंग्लिशीन स्लँग म्हणटात तशीं उतरां तयार जाल्लीं. त्या उतराचो घडये अर्थ वेगळो आसता पूण ती वापरपा फाटलें प्रयोजन वेगळे पद्दतीचें आसता आनी त्याच नांवान तें लोकां भितर पॉप्युलर जायत वता. म्हणजे दमट सारकें उतर एक आशिल्लें आमी शिकता आसतना आयज तें घडये त्या अर्थान वापरान ना परत. जो कोण पिवन आयिल्लो सोरो पिल्लो आसा ताका तो दमटी म्हणटाले वा दमट म्हणटाले. आतां दमट म्हणजे कशा अर्थान वापरला की दमट जाल्लें आसतना जी अवस्था वातावरणा भितर जाल्ली आसता म्हणजे दमट जाल्लें आसता त्या वेळाचेर आमकांय बी थोडीशी उबगण येता तें पळयता आसतना तशे भाव ताच्या तोंडार आयिल्ले असतात. दोळे बी तो वयर उखलपाक सोदता शटरांय पूण जायना ताजे कडेन अशे पद्दतीची जी अवस्था आसता त्या अवस्थेक अनुरूप अशें हें उतर त्या वेळाचेर आमी आयकल्लें. हांव एक्चुली येता आसतना उतरांच्या अपभ्रंशाच्या संदर्भान बी उलयतलो अशें म्हण आयलें पूण म्हाका वसंत बाब सावंतान सांगलें उतराच्या अपभ्रंशाचेर बी आपूण उलोवपाचो आसा. म्हणटकीर ताणें म्हाका पयलीं सुचोवणी दिली म्हणटा हांव तो पार्ट भितर चड घेना पूण गंड भैराव उतर म्हणजे कशें निर्माण जालें काय आनी आमकां शिक्षक म्हणटकीर ऑर अदरवायज सुद्दां बरयता आसतना आमकां थोडीशी उत्पत्ती आनी व्युत्पत्ती ह्यो दोनूय गजाली सोदप एक पिशें कशें आसता आमकां. म्हणजे हालींच म्हाका गोंय ओरिजिनल उतर काय गोवें ओरिजिनल उतर अशा वेळाचेर हांव जेन्ना चिंतपाक लागलो सहज याद जालां म्हाका हांगा देवाचें म्हणून सांगता आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसलें की गोवें हें मूळ आनी कारण जी वाड्यांची नांवां आसात गांवांची नांवां आसात ही सगळीं आडनांवांनी तशाची तशी उरल्यात. म्हणजे अनिल मडगांवकार कोंबा मारगांव गोवा ताज्या एड्रेसान मारगांव आसता पूण ताज्या आडनांवान मारगांव जावपाक दिना तो. 10 जाणांच्या आवयक कोण रडटा म्हणटा तसो तो गांवाचें चेंज केल्यार जाता. म्हजें आडनांव हें म्हजें आडनांव तो अनिल मारगांवकार करना अनिल मडगांवकार मारगांव गोवा किंवा कोण तरी प्रदीप कुडचडकार कुरचोरेम गोवा पूण आडनांवांतलें ऑर फोंडेकार आमचो वैकुंठ फोंडेकार समजा फोंड्या आशिल्लो वैकुंठ फोंडेकार बरयता आसतना पोंदा गोवा येता आसलें सकयल म्हणजे PONDA येता आसलें. आडनांवांत तें मूळ रूप तशें उरलां. आडनांवा कडेन जर पळयत जाल्यार आमकां हें कळटा. तशें म्हाका गोंयकार आडनांव मेळना पूण गोवेकार मेळटात. आतां गोवें हें बोली भाशे भितर म्हाका दिसता उलयता आसतना वचें य जावपाची जी प्रक्रिया आसा कोंकणी भाशेन स्वाभावीकपणान आनी तें गोंये जालां आसतलें कारण हांवें हाचें दुसरें उतर आमकां बोली भाशेंत मेळटा तें हांवें. धवें हाचें दुसरें उतर मेळटा तें धयें. त्या नियमान वचत जाल्यार गोवें हें केन्ना तरी गोंये जालें आनी मागीर तें गोंयें आसा तें गोंय जावन उरलां आसपाक जाय. अशा नदरेन जेन्ना हांव गंड भैरावाचें चिंतपाक लागलो कितें जालां आसतलें काय गंड भैराव आनी मागीर गंड उतरा विशीं हांवें सोदपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका गंड उतराच्या संदर्भान 2-3 अर्थ मेळ्ळे जे तुज्या ह्या कथेंतल्या पात्राक फीट जातात. म्हणजे गंडस्थल आमी आयकलां उतर म्हणजे हत्तीचें जें खालें मस्तक जें आसता उंचवटो भाग जो आसा तो तें गंडस्थळ आनी अशें म्हाका वाचनान आयलें की गंडस्थळांतल्यान जो रस व्हांवता तो मदरस मध. आतां हागेलो जो गंड भैराव आसा तोय बी असोच मदान भरिल्लो आसा. ताज्या कपलान हो मध भरला सारको बरे पैकी भरला बरोबर कारण ताणें त्या मनशाची जेन्ना व्याख्या केल्या फुडल्या एका निबंधा भितर हांव सगळें सांगना ताजो आनंद मागीर तुमी वाचता आसतना घेयात. तो म्हणटा की ह्या मनशाची भाशा जी आसा ती बंडाची
वृत्ती जी आसा ती गुंडाची आनी कृती जी आसा ती शंडाची. काम कांयच करना तो तसो क्रिएटीव. एकूच तो भितर काम बरें करता तो म्हणजे ती जी सुणी बी जी आसात तांकां तो टायमा टायमार जेवण बिवण सगळें दिता. इतलेंच कितें तें करता, पूण तसो तो मनीस घाणो कसो. म्हणजे गंड भैराव खरो ह्या हातूंतलो कॅरेक्टर जो आसा तो विलनीश. आनीक हें पुस्तक वाचतकीच म्हाका दिसपाक लागलें की जशें आतांची भुरगीं आमचे ते एक सिरियल पळयतात ते खंयची ती चाळ आसता तें शैलेश लोढा जातून भितर आसा, तारक मेहता का उल्टा चश्मा जी कॉलनी आसा. नॉट एक्झॅक्टली सेम, पूण हातूंकय एक अशी कॉलनी आसा ज्या कॉलनीचेर फाल्यां सिरियल काडलें जाल्यार बरे पैकी जावपाक शकता. जातूंतली जी पात्रां आसात भितर, पाशांव आसा, दुर्गे आसा, दलभंजन आसा, तोडी मोडी आसा, राजाराम आसा, सावित्री, तिमण्णा, पुर्तोशम. जेन्ना हांवें पयलो निबंध वाचलो न्ही म्हाका दिसलें हाणें प्रूफ रिडींग करूं ना काय. पुरुशोत्तम बरोवपाचें पुर्तोशम बरयला. मागीर ताणें जें संजय बाबान सांगलें की ताणें मगोनत धाडून दिल्लें आपलें म्हणजे मनोगत, म्हणजे त्याच अर्थान हाणें पुरुशोत्तमाचें पुर्तोशम केलां आसतलें. आनी मागीर म्हाका तें दर निबंधान ही पात्रां येतात, वेगवेगळ्या जाग्यांचेर ते वेगवेगळे भुमिका करीत येतात. सो पयलीं सुरवातेक म्हाका त्रास जालो पुर्तोशम वाचतना. हांवें वाचप पुरुशोत्तम आनी बरयलं थंय पुर्तोशम. सो मागीर मागीर इतली संवय जाली की आतां म्हाका आतां म्हाका असो भंय पडला की हांव पुरुशोत्तमाक पसून पुर्तोशम म्हणत काय म्हणून. इतलो इफेक्टीव भाग ह्या वातावरणांतल्यान ताणें तयार केल्लो आसा की तुमच्या मनाचेर ती पात्रां जी आसात ती घर करपाक लागतात. हातूंत भितर दंडबिंडा म्हणून आसा, लोंडो भिकारी म्हणून आसा, लोंडो भिकाजी आनी गंड भैराव. हाज्या भायर आनीकय आसात थोडी, म्हणजे सालू आसा आनी कोण कोण आसात भितर. हय, गुलगुलात एक आसा. म्हाका ते पयलीं गुलगुलात म्हणल्यार कितें कळना, म्हणून वाचता वाचता मागीर कळ्ळें हें एक पात्र आसा. ही जी पात्रांची नांवां दवरपाची जी कळाशी आसा, म्हाका दिसता ल्हानपणान खूब जाणांक तुवें नांव दवरलें आसूं येतात. सो आनी हो उपजत गूण आसता वा आसपाक जाय. तसो हो गंड भैराव हें उतर म्हाका एक ते गंडस्थळ ह्या उतरा कडेन तातूंतलो गंड भाव जो आसा तो. आनी गंड इज कॉम्प्लेक्सिटी, म्हणजे न्यूनगंड जेन्ना आमी म्हणटात तो त्याच नदरेंतल्यान आमी घेतात. सो तशा अर्थानय बी, आनी तो हें पात्र जें आसा तेंवूय बी खूब कॉम्प्लेक्स आसा भितर. तें सुरवातेक दिसता की बरें आसा म्हणून, मदीं दिसता की हें पात्र विलनीश म्हणून, मदीं दिसता की ना हो करता तें सारकें म्हणून. निमाणें मागीर ताजो शेवट जो आसा तो असो की तो आनी तो भिकाजी जे आसात हे दोगूय जाण खरें म्हणजे तातूंतले मोठे बिलांडर मनीस. मोठे जशें आतां हांणी लापीट उदळ एक याद करून दिली आमकां. बिलांडर उतर एक तशें म्हज्या ल्हानपणान हांव आयकतालो. अशीं खुबशीं उतरां आसात जी रिवायव जावपाची गरज आसा. आनी ती विनोदी कथाकारांनी आसत किंवा निबंधकारांनी आसत ही आमी नव्यान उजवाडा काडपाक जाय, वा ताजें कॅरिकेचर करता आसतना उतरांतल्यान आमी तें तशे तरेन करूंक शकतात. ह्या सगळे ताजे निबंध वाचता आसतना तुमकां आयच्या नव्या भुरग्यांक तातूंत थोडें गिन्यानूय मेळटा. म्हणजे दिश्ट कशी काडप, आसो कसो काडप, किंवा सुररोट घालतनाची प्रक्रिया आनी सगळे दोळे मुखार येता. आतां थोडे जर तुमी तें पळयल्लें आसत जाल्यार तुमच्या मुखार त्यो गोश्टी आनीक चड बरे पद्दतीन येतल्यो भितर. दिश्ट काडपाचे संदर्भी बी खूब कडेन वेगवेगळ्या पद्दतीन आयल्या. गंड भैरावांतलो गंड आनीक एका अर्थान म्हाका एक जो हें आसा कुंडल मंडित गंड ललित बाहुरम्य सरळ हाजो अर्थ एक्सप्लेन केल्लो आसा. तातूंत ताजो गंड हाजो गालफड जें आसा, म्हणजे मराठीन ताका गालफड म्हणटात, हो भाग जो आसा, आमी घडये जाय जाल्यार ताका कांसूल म्हणटाले. हें पात्र जें आसा ताजेर कांसुलार मारचेशें दिसता मदीं मदीं, किंवा लेखक स्वता एक्सप्लेन करता की हो त्याच लायकीचो मनीस म्हणून. सो त्या अर्थानय बी म्हाका गंड उतर हें खूब योग्य पद्दतीन आयलां अशें दिसलें. आनीक एक म्हाका दुयेंस जें हिंदीन ताका गंड वा हिंदीन ताका गलीट नांवाचो एक दुयेंस आसा, जे भितरल्यो आमच्यो ज्यो ग्रंथी आसात तांकां सूज येता, ताकाय गंड म्हणटात. होय तसोच सूज आयिल्लो सूज मनीस भितरलो, आनी ताणें म्हणलाय ताका सूज म्हणून भितर.
आनीक एक कडेन गंड म्हाका आयले वाचपान की नक्षत्रां जी आसात वा आमचे जे योग आसात हे वेगवेगळे योगासनांतले योग न्ही, हे 27 योगांतलो 10वो योग जो आसा तो गंड योग म्हणटात. गंड नक्षत्राचेर जल्माक आयिल्लो जो मनीस आसता तो खंय इतलो म्हणजे उग्र आसता मनीस आनी ताजेर उपाय असो सुचयल्लो आसता की ताज्या बापायन खंय 27 दीस मेरेन त्या भुरग्याचें तोंड पळोवपाक जायना. आतां दोन कडेन तुमी म्हजे कडल्यान 27 उतर आयकलां आसतलें. एक 27 दीस हाडें तोंड पळोवप ना त्या नक्षत्राचेर जल्माक आयिल्ल्या, आनी 27 योगांतलो 10वो योग अशें मानतात गंड योग. ह्या पुस्तकांत 27 निबंध आसात. आतां हांव सांगपाक सोदतां तें हें, आनी म्हाका हांगा भाई आसात, भाईची एक कथा याद जाता, आमची आंगवण. आनी आंगवण कथे भितर जो पाप आनी पुण्याच्या शिमेर रावन काम करपी खूब सुंदर कथा आसा, इफेक्टीव. भितर एक पाद्री आसा आनी एकलो चर्चीन वचून आंगवण करता की ताजो भुरगो जो शेणला तो भुरगो ताका मेळचो. खूब वर्सां जालीं पूण तो इतलो भक्ती भावनेन त्या चर्चीन येता आनी ताका ते शर्मावांतल्यान कळटा की देवा कडेन तुमी भक्ती भावनेन मागलें जाल्यार देव दिताच दिता, पूण ताजो निमाणे मेरेन तो चलो येना. आनीक आतां फादर जो आसा ताज्या तकलेन एक असो डिलेमा जाता की हाजो देवावेलो विश्वास वचत काय, कारण तो येना ह्या नदरेंतल्यान. आनी निमाणो ताजो शेवट जो आसा तो खूब सुंदर शेवट आसा भितर. तो फादर जो आसा जेन्ना हाजी म्हाका दिसता ताका दिसपाचें बी बंद जाता आनी तो हातुणार आसता, सासांव लावपाक ताका आपयतात, त्या वेळाचेर तो येता आनी तो आपुणूच ताजो बापूय जावन आपुणूच ताजो चलो जावन ताका मेळचो आनी वेंग मारचें, आनी ताजो कारण ताजो जीव वचपाचो आसा. सो तो जीव वता आसतना तरी ती तृप्ती ताका मेळची की भुरगो चलो आपलो आपल्याक मेळ्ळो. पूण तो मेळ्ळो जाल्यार तो आपल्यान वेंग मारली जाल्यार ते आपलो लोभ जो आसा घातिल्लो फादराचो, जाल्यार ताजे वयल्यान ताका कळटलें अशें म्हणून चिंतून तो लोभ काडून कुशीक दवरता आनीक ताका वेंग मारता. हांगा ती कथा सोंपता आनी तो जीव सोडटा. पुता आयलो, ताका कळटा की आपलो पूत आयला आनी मागीर तो जीव सोडटा. आंगवण नांवाची कथा. ह्या कथे विशीं म्हाका दिसता भाईनच आमकां सांगिल्लें की एका समिक्षकान म्हाका दिसता मेंगलोर काय केन्ना तरी तातूंत म्हणलें की भाईन ह्या कथेचेर इतलें सुंदर पद्दतीन काम केल्लें आसा की तें जें पाद्रीपण जें आसा कोट अँड कोट जें त्या लोबान आसा की जाणें फटोवपाक जायना तें कुशीक दवरून तें कार्य केलां. म्हणजे तें पाप आपल्या त्या हाचेर येवचें न्ही खत. पूण खरें म्हणल्यार भाईन तें तशा अर्थान घडये करूं नाशिल्लें. हांव सांगपाक सोदतां हें की प्रतिभा म्हणजे आसा ती आमकां लेखकाक जो परकाया प्रवेश आमी जो करता हो ट्रान्स जो आसा आमकांच खबर उरना की आमचे कडल्यान हें बरोवन जालां म्हणून. म्हाका खूब फावटी जायते फावटी कवितेच्या बाबतीन नाटकाच्या बाबतीन प्रश्न पडटा, अरे हो डायलॉग म्हजे कडल्यान बरोवन जालो, त्या वेळार हांव खंयच्या स्टेट ऑफ मायंडान आशिल्लो काय हें आमी कळना आमकां, पण आमचे कडल्यान तें येता. तशेंच तरेन तुजे कडल्यान हेजे 27 निबंध आयल्यात, ताजे फाटल्यान घडये अशा पद्दतीचे हे तुजे कडल्यानच ते 27 आयले आसतले. घडये तुवें 28 बरयल्ले आसतले किंवा 26 बरयल्ले आसतले, कोणी तरी सांगलें, दिनेश बाबान सांगलां आसतलें ती आनी प्रिंटरान सांगलां आसतलें ती पानां आमची 16 पानां एका हाजेर बसपाक जाय, टीचर म्हणटकीर तूं ती आनीक एक जाल्यार बरोवन दी किंवा हो एक कट कर. पूण कितेंय जावं तो नंबर त्या जाग्याचेर येता. आनी ह्या गजालीचेर हांव आतां मानपाक लागला, कारण म्हजो रिसेंट जो कविता संग्रह आयलो आजोळ आल्बम, ताचे विशीं म्हजे टीचर आनी ताचे प्राचार्य डॉक्टर भुशण भावे प्रोफेसर हांणी भितरले म्हजे तातूंत आयिल्ले जे नंबर्स आसात आंकडे तांचे म्हाका वेगळे संदर्भ सांगले. हांवें म्हणलें हांवें त्या नदरेन बरोवंकूच ना भितर हें, हेजे कडल्यान सहज आयलें 16 नंबराची खाट ऑर ती हातूंतली हॉस्पिटलांतली. ताणें ताजे फाटली एक्चुअल जें कितें आसा समिक्षणात्मक नदरेंतल्यान तें सांगलें. सो हातूंत भितर गंड भैराव हें उतर आतां म्हाका अशें दिसपाक लागता वाचतना आनी असो अभ्यास करतकीच की एक एप्ट नांव तुवें त्या पात्राक दिलां. त्या पात्राचे गंड ह्या उतरा कडेन संबंदीत सगळे गूण भितर दिश्टी पडटात. आनीक सारके 27 निबंध भितर आयल्यात. ताजे खातीर तुजे भितरलो जो लेखक आसा तो आतां दर खेपेक तुवें इलेक्शना उबो रावूच तूं, पूण पुस्तकां बरोवपाचें बंद करनाका. आमचे कडेन पुस्तकां बरोवपी राजकारणी जाय आमकां राजकारण्यांचेर पुस्तकां बरोवचे परस पुस्तकां बरोवपी राजकारणी जाय. हांव एकदम केरळाक जेन्ना गेल्लो त्या वेळाचेर केरळच्या साहित्यिकांक मेळ्ळो, त्या वेळाचेर
आयकून खूब बरें दिसलें की तांचे सुरवातेचे जे थंयचे मुखेलमंत्री आनी हे जे जावन गेले दे ऑल वेर रायटर्स फर्स्ट, लेखक आशिल्ले आनी मागीर राजकारणांत गेले. आनी हाजें एक कारण म्हणजे लेखक आयज जो राजकारणाक अर्थ आयला त्या अर्थान जगपाक सोदना केन्नाच, और तो त्या अर्थान तो स्वताक मुखार व्हरचो ना. म्हणून हांव तुज्या विरोधान ना इलेक्शनाक रावपाच्या, तूं रावूच. आनी इनफॅक्ट हांवूच जाय जाल्यार तुजें फॉर्म बीम तें म्हणजे म्हाका तशी परमिशन आसा तें सेकंड करपाचें बी तें जाल्यार हांव तें करपाक येयन. पूण तुज्या भितरलो लेखक जो आसा तो ताका बंद पडपाक दिनाका. कारण तूं 55 वर्सां ती सर्वीस हें करून तूं जेन्ना आयलो तें म्हाका दिसता विधिलिखीतच आशिल्लें की तुजे कडल्यान हें पुस्तक जावपाक जाय आशिल्लें. कारण आज विनोदी साहित्या भितर आमकां क्लीन विनोद, नितळ विनोद खूब कमी प्रमाणान मेळटा, अल्प प्रमाणान मेळटा. तुज्या हातून 2 कडेन फुली आसात एक्स, पूण हें एक्स वेगळें आनी जनरल बाकीचे एक्स वेगळीं आसात. सो हातूंत भितर तुजे कडेन तुवें जें वापरलां आनी ताज्या ह्या पुस्तकां भितर जो विनोद आयला तो खुबसो मुद्दाम जावन म्हणजे म्हजो विनोदाक म्हाका खबर आसा म्हजो विनोद कसल्या पद्दतीचो. तो म्हाका चडसो जी वक्रोक्ती आसत किंवा श्लेश अलंकार आसत किंवा उतरां कडेन खेळ करून जो विनोद करूं येता तशा आंगान कोटी जाका आमी म्हणटा शाब्दीक कोटी, ताज्या हातून शाब्दीक कोटीची ताका गरजच लागना. तो प्रसंग विनोदी, तें कॅरेक्टरायजेशन हें वाचता आसतना म्हाका खूब फावटी हांवें जेन्ना पु ल देशपांडेची पुस्तकां वाचल्यांत तो एक सादारण अनुभव येता की तांणी कशी कांय व्यक्तिचित्रणां अजरामर केलीं. तसो तुजो हो गंड भैरव जो आसा तो म्हाका दिसता वाचकांच्या सदांच तकलेन उरतलो. आनी ह्या गंड भैरवाचें कवरूय खूब सुंदर केल्लें आसा. खास करून हे जे गंड भैरव म्हणजे बरोवपाची जी केला आतां तुमकां कळटलें की हातूंत भितर तुतयो कित्याक आसा, हांगा नटबोल्ट कित्याक आसा, हांगा पानो कित्याक आसा, तो कोणाचे स्क्रू लूज करपाक जाय, कोण स्क्रू लूज करता, कोणाचे इस्कूर धील करता न्ही, धील करप. ही खुबशीं उतरां जी विसरायेर गेल्ली ती ह्या पुस्तकाच्या निमतान म्हाका रिवायव जाली. हातूंत भितर जी पात्रां येवन गेल्यात तशेंच तरेची नॉट एक्झॅक्टली सेम पूण तशे तरेची पात्रां हांवें खूब कडेन पळयल्यात आनी जी हांवें निबंदान कांय जाग्यांचेर वापरल्यात. पूण तुवें त्या पात्रांचीच एक सांखळ करून एक आमकां सुंदर पुस्तक दिल्लें आसा. ताजे खातीर तुका मना काळजांतल्यान परबी. आमचे कुशीक एकटी पयली आसताली, पयलीं जेन्ना हांव चाळीन रावतालो त्या जाग्याचेर, ती केन्ना शाळेन वचूना तशी, पूण तिजी हिंदी जी आशिल्ली ती इतली तांबडी आशिल्ली की तांबडो कलर सुद्दां तिच्या ती हिंदी मुखार खूब फिको पडिल्लो दिश्टी पडटालो. आनी हे खरे घडिल्ले गजाली आसात. एक दीस तिच्या कुशीक एकटी तामिळनाडूची फॅमिली रावताली आनी ही बायल मनीस तिका कानडी म्हणटाली, म्हणजे तिका तामीळ, मल्याळम आनी ह्यो सगळ्यो भासो हीच कानडी अशा अर्थान, और तशी अक्षरां म्हणजे कानडी. सो ती तिजे कडेन हिंदीन उलयता जाल्यार तिजी बी हिंदी हिजे परस चड तांबडी. सो ही दोगांय बांयचेर आशिल्ली आनी हिणी आदले दिसाक ती साडी बी घेतिल्ली. ते येताले आमचे थंय रोपेर येताले आनी ताजे कडल्यान ती घेतिल्ली आनी ही तिका विचारता, ओ तुमणे तांबडी साडी न्हेसणे को काडा काय म्हणून तिका विचारता. आनी हें नेमकें वाक्य म्हजे कानार पडलें आनी आतां हांव रावला ती कितें सांगतली काय म्हणून. तिका तें अजिबात कळ्ळें ना. ओ साडी का ओ काडा क्या काडा ती म्हणटा. नाही ओ तुमने उसका ये घडी मोडा, नेसने को काडा ना घडी मोडा. अशीच उतरां सारकी. तिणे एक दीस तिका विचारलें मच्छी क्या, तामिळनाडूच्या. ही ताका सांगता ओ वेल्ली लाया तिस्कार में वेल्ले का वाटा था. सहज त्या वेळार म्हजे तकलेन येवन गेलें हें जर वेल्लेन आयकत जाल्यार ते परती जिते जावन परत एकदां तोडफोडून मारतले म्हणून. आतां तशें पळोवपाक ही गजाल सादीच आसता. म्हणजे तिणें तिस्कार में वेल्ले का वाटा था ओ लेके आया म्हणलें तसो कितें व्हडलो आसपा सारको ना. पूण तुमी तें कशा पद्दतीन मांडटात आनी खंयच्या सुवातेर मांडटात हें चड गरजेचें आसा. अशीं पात्रां कांय मेळ्ळ्यात म्हाका, पूण ती हाजी कितें जालां की ताका ती एकाच जाग्यार मेळ्ळ्यात आनी ताणें जी म्हाका दिसता ही सगळीं पात्रां आसात. तूं रावता त्या जाग्याचेर म्हाका एकूच जाणून घेवपाचें आशिल्लें, हांगा तूं रावता त्या कॉलनींतले कितले जाण आयल्यात? आं गंड भैरव ना हांगा. सो हातूंतली जितलीं हांवें नांवां वाचल्यात पात्रां
तातूंतले 6-7 जाण आसात. तुमी हाजें वाचन तुमच्या कॉलनीन सुद्दां करपाक जाता. फक्त एक सकयल एक हें टीप की हांगा भितर आयिल्ल्या पात्रांचो जिवीत वा मेल्ल्या खंयच्याच पात्रा कडेन संबंद ना अशा पद्दतीची एक टीप घालपाची. आनीक ताजे कारण असल्या लिटरेचरा कडल्यान तेवूय बी पयस उरचे न्ही म्हणून हांव परतून एकदां म्हजे वतीन तुका परबी भेटयता गंड भैरवा खातीर आनी म्हाका हांगा आपयल्ले खातीर लेखक आनी प्रकाशक तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तुमी सगळ्यांनी म्हाकाय बी सोंसलो ताका लागून तुमकांय देव बरें करूं. इतली ताळ्याचेर जायना ताजें हांव जाणा. आतां प्राचार्य जाला पूण तो डॉक्टर राजय पवार PhD केल्या कोंकणींतल्यान केपें गव्हर्मेंट कॉलेजीक हेड ऑफ डिपार्टमेंट आशिल्लो कोंकणीचे बरे नाटककार नाट्य सम्राट आनीक तसोच हास्य सम्राट म्हणून ताका गोंयच्यान पदवी मेळिल्ली आसा. म्हणून आज ताणें कमी केलां. नाजाल्यार हास्य सम्राट म्हणून जेन्ना तो शो करतालो तेन्ना खूब जाण कदेला वयल्यान बी पडल्यात. खूब जाण पडल्या बी. बरो कवी नंबर 1 कवी गोंयचो, बरो नाटककार आनीक बरो कलाकार. बरो कलाकार नाटककार हे ते सगळे तुमकां कळ्ळाच आसतलें. चड चड देव बरें करूं. हें व्हडलेशें मनार घेवपाचें ना. ताजे हांगा म्हजी वळख करून दिवपाची आशिल्ली ती ताणें ओदो करपा विसरली ती आतां केली ताणें. हें हांगा दवरलें तें चुकलें म्हणजे चंडाळ. चड चड देव बरें करूं. आतां आयच्या कार्यावळीचे अध्यक्ष गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत, जे नाटककार कलाकार बरे कथाकार ना मागीर सांगपा दवरना बरे कथाकार तांची कथा खूब गाजल्यात. कला अकादमीच्या नाट्य स्पर्धेक कोंकणीक ताणें बरयल्ली नाटकाक प्रायज मेळूं ना अशी एक्की नाट्य स्पर्धा जावं ना. ते बाब श्री वसंत बाब तुमचे कडेन मागता तुमी हांगा येवचें. आनी सगळ्यांक नमस्कार. गंड भैरव या पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्यात मुखेल सोयरे आमचे डॉक्टर राजय पवार, उत्सव मूर्ती म्हणटा तशे अजय बाब करमली, प्रकाशक दिनेश मणेरकार सर, आमचे संजय सर, अजयाले घरची बाई, ताजी इश्ट आनी सगळ्या मोगाळ भावा भयणांनो म्हणटात तशें. खरें म्हणल्यार शाणे मनशान खंय राजय पवार आसा त्या कार्यक्रमाक वक्तो म्हणून वचची न्ही आनी गेलो जाल्यार ताजे उपरांत भाशण करपाक उबे रावची न्ही. गणपती पायतकीर गणपतीचे त्या मकरा कडेन पळोवपा सारकें कांय आसना. तसले खबरी हांगा राजय भाशण करून गेलो काय ते म्हाका पळोवपा सारकें कांय ना हातूंत. हें तुमी मातशें लक्षांत धरा. कांय गजाली बरोवन हाडिल्ल्यो, कांय राजयान वापरल्या आनी म्हाजे परस बऱ्यो वापरल्या म्हणून हांव त्यो कुशी दवरतां. आनी त्या टायमा भितर एक ल्हानशी तुमकां खबर सांगता, जी ओदो जी तुतारी बी वाजोवपाची आशिल्ली ती वाजली ना म्हणून म्हाका याद जाली. ती तुमकां सांगता केन्नाय याद उरपाक आनी खंय वापरपाक बऱ्याक पडटलें अशें म्हणून. एकदां खंय एका लग्नाचें व्हंवर वतालें, लग्न जालें एका दुसऱ्या गांवांत आनी थंयच्यान सगळे वर्राड बी म्हणटात तशें व्हंकले बी घेवन रानांतल्यान येता आसतना वाटेर तांकां मनीस खायरे लोक मेळ्ळे, नरभक्षक बी म्हणटा तशें. आनी त्या लोकांनी तांकां हाडायलें आनी सांगलें आमी तुमकां खाता. म्हणटकीर हांची मोठो आसा, नवें लग्न जाल्लें आनी कितें आतां कसलो प्रसंग आयलो म्हणून ते मातशें काचाबूल शेतां आतां कितें करपाचें. म्हणटकीर ताणें सांगलें, पांय पडले तांकां, आमी नवें लग्न जाल्लें जोडप्याक घेवन येयलां, आमकां मातशें सोडा अशें म्हणून. तांगेले एक मुखेली आशिल्लो त्या नरभक्षक लोकांचो. ताणें सांगलें, तुमी एक काम करा, कसली एक असली वस्त दाखयात जी आमी केन्नाच पळोवं ना, आमकां पटली जाल्यार आमी तुमकां सोडटा. म्हणटकीर आनी एक बारीकशी मिटींग घेतल्यात, कितें दाखोवया हांकां. आनीक तातूंतलो एकलो बुदवंत आशिल्लो, तो म्हणपालो आनी आसा, आमी म्हणपा लग्नाक वता आसतना मायक घेवन गेल्ले, 2 कर्णे आसा, मायक बी आसा. ह्या रानांतले लोक हेणें खंय मायक पळयलो आसतलो, आमी तो मायक लावया आनी तांकां सांगया पळय हांगा उलयल्यार थंय आयकूं येता अशें म्हणून. आनी ते म्हणून आमी तुमकां दाखयता अशें म्हणून ताणें बरो मायक बी मांडलो आनीक चालू केलो. आनी सदां भशेन तो आमगेलो खरखरत चालू जालो. आनी
तो मुखेली आशिल्लो म्हणपाक तुमी सुटले, तुमकां आपणें सोडले. म्हणटकूच तो हांगेलो जो मुखेली आशिल्लो पळयलें आपणें कशी बुद्द वापरली. मायक नाशिल्लो जाल्यार आमी त्रासां पडपाचें. आज मायक तांणी केन्ना पळोवन हांगा उरलेलें थंय तें ताणें आज पळयलें म्हणून आमकां सोडलें अशें म्हणून. तो मुखेली म्हणपा ना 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 तुमी चुकता. मायक पळयलें ना अशें ना, पूण खरखरात चालू जावपी मायक पयले फावटी आमी पळयला म्हणून तुमकां सोडटा अशें म्हणून. एनिवे गंड भैराव पुस्तका खातीर आमी अजयाक परबीं दिवया. ताणें एक बरें पुस्तक नर्मविनोदी म्हणटा तशें आमचे भेटेक दिल्या. आनी खरें म्हणल्यार आमी देव बरें करूं म्हणपाक जाय त्या गंड भैरवाक, ज्या गंड भैरवा खातीर हें पुस्तक जल्माक आयलें. सगळें सगळें खरें म्हळ्यार गंड भैरवाक हें पुस्तक हांव तेजी ओपणी पळयतालो. पुस्तक अजयान आपल्या इश्टांक नांव दिवना पूण कांय इश्टांक ओपल्या. त्या इश्टांनी जर सगळ्या इश्टांक ओपलां, त्या इश्टांक ओपनासतना डायरेक्ट गंड भैरवाक सुद्दां ओपिल्लें जाल्यार चड बरें जावपाचें दिसता म्हाका. कित्याक आमकांय एक आमचे मदीं एक समज आसा जावं एक चाल आसा जे कोण पिट्टा म्हळ्यार तो मागीर वाग आसूं नाग आसूं खेतरी आसूं नाजाल्यार मुंज आसूं, तूं बाबा तुका घे तुगे मन आनी मातसो थंड राव अशें म्हणटा. तशें हें जर पुस्तक ताका जर ओपयलें जाल्यार आनी इल्लें बरें जातलें आशिल्लें काय म्हाका दिसता. गंड भैरव उतर आमी आयकलां तें मातशें कुचेश्टेचे नदरेन. तुमकां खरें सांगता, हांवें गंड भैरव उतर आयकल्लें तें आमगेलो अशोक बाब कामत हांगेलो घरा कडेन आमी एक दीस गेल्ले. तांगेलो हॉलां भितर एक चित्र आशिल्लें, एक चंदेरी रंग काडिल्लो आनी ताका 2 तोंडां आशिल्लीं एक शेवण्याक. म्हणजे सरा विचारलें सर एक कसलें 2 तोंडां आशिल्लें कसलें शेवणें. तर म्हणपा आमचें मडकय जाता रे कामत तो मडकयचो. गंड भैरव म्हणून पाराक म्हणपाक गंड भैरव करतात, तांकां गंड भैरव म्हणटा अशें म्हणून. मागीर त्या वेळार एक तकलेक एक असो अर्थ आयलो की जो 2 तोंडाचो म्हळ्यार आतां एक उलयता मागीर एक उलयता तसलो बी कोणी गंड भैरव आसतलो काय म्हणून. मागीर बरेच तेंपान अजयान गंड भैरवाची सिरीज सुरू जाली भांगरभूंय. तेन्ना एक दीस गुगल पळयल्यार एक पुराणीक संदर्भ आशिल्ले गंड भैरुंड म्हणून एक शेवणें आसा ताका 2 तकले आसता अशे पद्दतीन कितें पूण अर्थ सापडलो. आनी पयर अजयाले ह्या कार्यक्रमाक आमंत्रण दिल्लें त्या उपरांत मातसो एक दीस लायब्ररी पाविल्लो थंय भारतीय संस्कृती कोश पळयलो. थंय गंड भैरुंड ह्या पक्षाचें बरें वर्णन दिलां. तातूंत ताणें म्हळ्यार गंड भैरुंड हो पुराणीक संदर्भ आशिल्लो पक्षी जाका 2 मानो आसा, 2 चोची आसा, जाचे दोनी पांयाचे बोसकुलांनी 2 हत्ती धरल्या, 2 चोचींनी 2 हत्ती धरल्यात आनी तो सामर्थ्याचें प्रतीक. आनी खंय कर्नाटकांत महाराष्ट्रांत आनी तक्षशिला बी जे पंजाबांत आतां येता त्या सुवातींनी ताका खूब म्हत्व आसा. अच्युतरायन म्हणून एक कर्नाटकांत एक राजवट जावन गेली, ताणें खंय मुद्र सुद्दां काडिल्ल्यो त्यो गंड भैरुंडाच्यो. आनीक विधानसौध आसूं बेंगळूरचो नाजाल्यार मैसूरचो पॅलेस आसूं त्या हाजेर ताची मुद्रा छापिल्ली आसा. म्हणजे हें सामर्थ्याचें प्रतीक. म्हाका पयलीं दिसलें हांवें दिनेशा विचारलें बी हो गंड भैरुंड महाराष्ट्रांतलो पंजाबांतलो काय कर्नाटकांतलो बी काय म्हणून. ताणें आपल्या सारकें खबर ना पूण ह्या तिनूय जाग्यांतलो न्ही अशें दिसलें. हांव ताजो राजा भशेन इल्लो संबंद लावपाक पळयतालो. मागीर म्हाका अशें दिसलें तो गंड भैरुंड जसो सामर्थ्यवान तसो होय बी हागेलो गंड भैरव वेगळ्या अर्दान सामर्थ्यवान, पिडपा खातीर सामर्थ्यवान. पूण राजान सांगलें तशें हें गंड भैरुंड जावं गंड भैरव हें उतर जें आसा तें अतिशय बरे पद्दतीन समर्पक रितीन ह्या पात्राक वापरलां. आनीक तें खरें म्हळ्यार थंय योग्य बसता. आमी खूब फावटी एक फाफाराव म्हणून चड करून आमकां म्हणटाले फाफाराव, मागीर चुकून कोणी पात्रांव म्हणटाले, बरें फेर्रात कपडे म्हणल्यार फेर्रांव बी म्हणटाले. तातूंत भितरलो एक गंड भैरव अशें हांव धरून चलतालो. अशें म्हणटात मनशाक केन्ना खंय मनस्ताप जाता जावं मनीस हताश जाता तेन्ना तो रडखोरो जाता. पूण अजया सारको मनीस तातूंतल्यान इल्ले विनोदाची सुत्र सांबाळटा आनी बऱ्या विनोदाक जल्म दिता जो गंड भैरवाच्या रुपान आमच्या मुखार आयला. महात्मा गांधीक खंय एक फकाणेर आंग आशिल्लें, म्हळ्यार कसल्या गजालीचेर जोक्स करपाची ताका संवय आशिल्ली. एकदां तांणीच एक गजाल सांगिल्ली वाचल्या हांवें की कोणी पूण ताका विचारलें खंय तूं 3rd क्लासांचो रेल्वेंतल्यान प्रवास कित्याक करता. गांधीनी सांगलें खंय रेल्वेन 4th क्लास ना म्हणून आपूण 3rd क्लासाक वता अशें म्हणून. आनी तें मोठ्या मोठ्यान आसलें खंय गांधीजीनच बरयलां. आनी ताणें अशेंय बरयलां
जर हे फकाणेर आंग आपल्या कडेन नाशिल्लें, बारीक बारीक गजालींनी सेन्स ऑफ ह्युमर वापरपाची जर संवय नाशिल्ली जाल्यार आपूण एक दीस जीव दितलो आशिल्लो म्हणून. अजयान बरेच मनस्ताप सोंसल्या आनी अजयाकय देव बरें करूं म्हणून ताजे कडेन आमी सेन्स ऑफ ह्युमर आशिल्लें म्हणून आमकां एक पुस्तक मेळ्ळें आनी कांय मेळ्ळें ना अशें म्हणून. श्लेश करता आसतना गंड ह्या उतराचो अर्थ घेवन राजयान कांय बऱ्यो गजाली सांगल्यो आमकां. म्हाका तो पयलीं गुंड बैरावसो दिसलो खरें म्हळ्यार. गुंडांतलो उकार काडून गंड बैराव केला, जावं गुंडांतलो जावं गंडांतलो गंड घालपी तो गंड बैराव बी काय म्हणून तशें आनी घालपा पळयता हांव काना मात्रा दिवपा पळयतालो, पूण ताजे मागीर भलतेच अर्थ जावपा लागले. ताका लागून आनी मुखार हांव गेलो ना. म्हणून अपभ्रंश म्हणटालो हांव त्या खातीर. अपभ्रंशाची गजाली करता आसतना कांय गजाली म्हाका सातत्यान याद जाता आनी चड प्रकर्शान म्हणटा तश्यो. एक बिरमत म्हणून आमचे कडेन एक उतर आसा. आमी खूब फावटी पाप ह्या नदरेन ते वापरतात, पूण एक बरो साक्षात्कार म्हणटा तसो म्हाका केन्ना जालो. आर के राव म्हणून कोचीनचे एका जाणटे आमच्या लेखकान तांचें गोड्डे रामायण म्हणून संकलीत केलां. त्या गोड्डे रामायणांत दशरथ राजा जेन्ना श्रावण बाळाच्या आवय बापायक श्रावण बाळाक मारता आनी आवय बापायक तो येवन चूक मागता तेन्ना ती दोगांय श्राप दिता आनी थंय ताजो संदर्भ मेळटा, तुवें ब्रह्महत्या केल्या तुका बिरमती फुट्टली म्हणून. त्या वेळार म्हाका एक अतिशय आनंद जालो की बिरमत हें उतर कोंकणींत आयलें तें ब्रह्महत्या ह्या शब्दांतल्यान आयलो अशें म्हणून. अशी उत्पत्ती खरें म्हळ्यार ह्या अजयाल्या पुस्तकांक जळी मळी मेळटा. आनीक जर कांय सांगता, आमचे कडेन एक खेडेगांवांत हांव गेल्लो आनी थंयच्यान येवपाक फक्त दुदाची म्हळ्यार डेअरी व्हरपी गाडी तीच आसताली तीच. आनी त्या डेअरी भितर कांय जे दूद दिवपी आशिल्ले तांचे मदीं एक उचंबाळायशी आशिल्ली. कित्याक आमकां ह्या कालचे दुदाचो भोटो रेट आयलो म्हणून. भोटो रेट म्हळ्यार कितें तें म्हाका कळना आनी कितें म्हणून वायट. हरशीं आमी भोटो म्हळ्यार ढबी म्हणटात. मागीर हांवें एक डेअरींतल्या फ्रेंडा विचारता, तो म्हणपाक तो भोटो रेट न्ही, तें म्हणपा बटर रेट. तें म्हणपाक ते गांवांत म्हणपाक ते भोटो रेट जाला. खुबशे लोक अशे आसता जे शब्दांतले अनर्थ करता जावं बरें ट्रान्सलेशन करता आनी तातूंतल्यान आमकां बरी उमेद येता जावं आयकुपाक एक भाशेच्या नदरेंतल्यान खूब उमेद जाता. आमचे कडेन एक मनीस आशिल्लो, तो 12 वतालो किंगफिशर म्हणपाक कळनाशिल्लें, तो किरकिरी छाप बियार दी म्हणटालो. आनी मागीर आमकांय संवय जाली, आमी खंय गेले जाल्यार किरकिरी छाप बियारूच दी अशें म्हणटाले. एक पसरकारा खंय एक चली आयली आनी तिणें सरळ सांगलें वागा हाती मांस दी म्हणून. म्हणटकीर तो पसरकार चिंतपा पडलो. वागा हाती मांस. ताणें विचारलें, बाये तुका वागा हाती मांस जाय काय तुका कमी तांतयां जाय? ना ना ना, आगा हाती मांस. आगा हाती मागीर बऱ्या वेळार कळ्ळें हें. मागीर ताणें पयल्या मेणवाती बॉक्सा कडेन बोट दाखयलें. वाग छाप, ते वाग छाप हातीचें ताका मांस जाय म्हळ्यार तें बॉक्स जाय, तें वागा हाती मांस. तो बाबडो सांगलो वागा हाती मांस म्हणून. आनी एक आमचो एक फ्रेंड आसा, खूब फिल्म पळोवपाक ताका खूब उमेद. आनी पूण ताजे कडेन उलयता आसतना तो कितें सांगपाक सोदता तें मातशें बारीकसाणेन पळोवचें पडटा. कित्याक सोरोप म्हणल्यार तागे जॅकी सोरोप आसता, तागे करिश्मा कापूर आसता आनी गुलशान गुरवारय बी आसता अशें म्हणून. आनी एक फ्रेंड आसा जो खूब फावटी कन्फ्यूज जाता. ताणें एक बरें उतर घडयलां, मुर्तुळो. खंयचे गजालीक हेका मुर्ती म्हणप काय पुतळो म्हणप हें जेन्ना समजना तेन्ना ताका मुर्तुळो म्हणप अशें म्हणटा. तो क्रिकेट केन्ना म्हणटा, तो क्रिकेट म्हणटा. आनी तागेलें समीकरण बरें आसता. तो 3 तिकेट हे लायता न्ही भितर 3 तिकटी लायतात, 3 स्टंप लायता म्हणटा ती क्रिकेट अशें म्हणून. म्हणजे हो गंड भैराव आसूं तो भायरो आसूं ना जाल्यार भैरव आसूं, गंड भैराव आमकां मेळ्ळो तो बरो जालो अशें हांव अशें म्हणटा. अजयाल्या कांय पुस्तकां भितर कांय बरीं उतरां आयल्या आनी ती आमकां वेगळ्यो कांय यादी करून दिवपी आसा. तितून इश्टकुटूर हें एक उतर. हांव खरें म्हळ्यार चड करून मायनींग बेल्टांतल्यान आयलां. म्हणजे मायनिंगांतले मायनींग जावं ट्रक जावं गॅरेज मॅकानीक थंय आमचे आमी इश्टकुटूर आयकताले. म्हळ्यार तें डिस्टील वॉटर आशिल्लें तें मागीर म्हाका आमकां कळ्ळें. डिस्टील वॉटर म्हळ्यार चॉकोस्पर जे शॉक ऑब्जर्वर आसा तशीं उतरां चॉकोस्पर जातालीं. आनीक म्हाका इश्टाची तुमकां गजाल सांगपा जाय. तो उलयता आसतना बी अशें म्हणटा, तूं शिवराक थंय जपाना वचपा जाय कित्याक थंय ताकाशिता आसा. खावपा बसलें कितें ताका शेव हाड रे, आनी हांगचो हाड नाका रशियेचो हाड, थंय गार्बा शेव मेळटा अशें म्हणून. तेन्ना
कसले जर कोणाचे कमिशनाचे बी जाल्यार तो कातर मारपा मरे तो कातरोची म्हणटा बोफोर्साचो अशे पद्दतीन ताका उलोवपाची संवय आसा. राजयान बऱ्यो कांय गजाली आमकां सांगले. तातूंत ह्या पुस्तकांतल्यान आमकां कसलें ज्ञान मेळटा ताज्यो कांय 2 देखी दिल्यो. म्हाकाय 2-3 तुमकां सांगपा जाय. सोसायटीचो कारबार कसो सांबाळप हें ज्ञान आमकां बरें मेळटा. खरें म्हळ्यार हें पुस्तक लायब्ररींत धाडना जाल्यार जाता. रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटी बी ज्यो आसा थंय दिवपाक जाय. आनी एक फॉर्म दिता आसतना बरोबर एक पुस्तक तुमी वाचा म्हणजे तातूंतल्यान तुमकां कितल्योश्यो गजाली सुटाव्यो जातल्यो हें कळटलें. फक्त रजिस्ट्रेशन न्ही, हस्तांतरण कशें करप, जनरल बॉडी मिटींग कशी घेवप, मागीर मेंटेनन्स कशें करप, ह्यो सगळ्यो गजाली मेळटाच. राजयान सांगलें तशें सुणो चाबल्यार वीक देंवोवपाक कितें कितें करपाक जाय, दिश्ट काडपाक कितें कितें करपाक जाय हाजें ज्ञान मेळटा. आनी 2 म्हत्वाची म्हाका मेळ्ळ्यो त्यो 2 गजाली. कोविडा टायमार खंय इन्फेक्शन काडपा खातीर कागदाचें बी जें आशिल्लें तें एक बॉक्सांक, कागदाच्या बॉक्सा भितर एक कॅरमाचेर आमी लायट बी कशी पळयता फोकस घातिल्ली तशी पेटोवप आनी ताचे पोंदा कागद तुगेलें लेटर दवरप म्हण तें डिसइन्फेक्ट जावन येता. तो एक बरो उपाय सांपडलो. आनी सगळ्यांत चड बरो उपाय सांपडलो तो म्हळ्यार रातचें कोप मारल्या सकाळ फुडें गंजन घालून च्या पिवप. ह्या ताजे खातीर आमी मोठ्यान दाळयो मारया. ताजे खातीर कांय नांवां हांवें घेतिल्लीं ती आमच्या राजयान घेतल्या म्हणटी ताजेर हांव वचना. कांय समितीचीं नांवां बरीं आसता. नारी समिती, मागीर सुणे कल्याण समिती, जनावर रक्षण समिती, आनी ह्यो सगळ्यो समिती ज्यो आसा त्यो तागेले सोसायटीची समिती परस चड पावरफूल. हें चड इम्पॉर्टंट. एक गजाल राजयान धांवती सांगली, हांव तुका विस्तारान सांगपाक सोदतां. तातूंत आयिल्ली ओपारी ह्या पुस्तकाची गिरेस्त राजयान म्हटलें काय ताणें पाडल्या, खरोखर पाडल्या. आनीक मंगेश पाडगांवकाराचे भाई सुद्दां आमकां केन्नाय सांगतालो की ते विचारताले खंय घडलेली कविता पाहिजे की पाडलेली अशें म्हणून. ह्यो घडलेल्यो आसूं ना पाडलेल्यो आसूं त्यो खऱ्यो रुचीक आसा. 2-3 वाचून दाखयता तुमकां. ती भाशबंडाची वृत्ती गुंडाची आनी कृती शंडाची म्हणटी ताणें सांगल्या. मसण्या आवय संवंग म्हणून एक आसा. पांयां मुळांत कुवाळो कुसता आनी दुसऱ्या पांयां मुळांत वो सासूं सोदता अशें म्हणून. इंत्रुजाक खाल्लेल्या मांसाचे देकर पास्कां काडटा. कुस्कूटभर काम आनी मणभर बॉब म्हणून. दुसऱ्याक शास्त्र सांगता आनी आपूण परसां हागता. सूय म्हटल्यार धाकटें दाबण आनी दाबण म्हटल्यार व्हडली सूय. अण्णम्मागेर खावचें, कुटब्बाकर जेवचें, सोनप्पाक घेवन लुटचें आनी गंगावाले बाजचेर न्हिदचें. अजयान आपले उलोवपांत काकोडकर इश्कॉलाची याद काडिल्ली. आमी खरें म्हळ्यार एका स्कुलाक शिकल्या आनी ताणें कितें सांगून आपूण ढ आशिल्लो बी म्हणून. एक 2-3 वर्सां हांव मुखार आशिल्लो तो फाटल्यान आशिल्लो आनी त्या स्कुलाची एक परंपरा अशी आशिल्ली. नवे जेन्ना 5वेक बी जेन्ना भुरगे येतात तातूंत बरे जे भुरगे आसा, शिकपी भुरगे आसा, ते भुरग्यांची नांव SSC मेरेन जे शिकतात तांचे मेरेन पावतात. ताजी बॅचींतली कांय जाण भुरगे खऱ्यांनी हुशार आशिल्ले आनी अशा हुशार भुरग्यां मदीं जेन्ना नांवां येतात तातूंत अजयाचें नांव आमी आयकताले. 2 ताळयो ताका त्या खातीर मारपाक जाय. अतिशय नम्र असो थंडपणान उलोवपी. आज बरी ताणें कोटी बिटी वापरल्या. थंडपणान संतपणान चलपी. खूब फावटी ताका हांवें पसऱ्यारय बी पळयला. ताजे उपरांत कांय फावटी ताका हांव पाद्री भटान देवून बँके कडेन चलून वता आसतना पळयलां. दिनेश बाब अर्थशास्त्राचें बी बरयतालो. तो प्रांत आमचो न्ही म्हण आमी चडशें वाचनाशिल्ले, पूण तांचेर अजय बी बरोवपाक लागलो. आनी दिनेशा कडेन आनी चड करून आमगे सदाशीव भेण्या कडेन अजय करमली हें नांव अर्थशास्त्राचे बाबतींत खूब आदरान घेता आसतना आमी पळयल्लें. त्या वेळार सांगनासतना ताजे विशीं आमचो खूब आदर वाडिल्लो. आनी सगळ्यांत चड आदर आमचो वाडलो जेन्ना तो भायर आशिल्लो आनी आमी चेतना शाळेक आमचो राजू बाब ताज्या हाता खाला काम मुखार व्हेलें तेन्ना ह्या अजय करमल्यान एक आमकां मदतीचो स्त्रोत म्हणटा तसो मेळोवन दिलो, जो आज सुद्दां ताजो आमकां दिश्टावो घडलो. देव बरें करूं तुका अजय. अजयान एक वाचपा सारकें पुस्तक आमकां दिलां. निखळ आनंदी दिवपी विनोद चुकून सांपडटा. मनस्ताप घडून सुद्दां
खुबश्यो वायट गजाली ताज्या वाट्याक येवन सुद्दां त्यो कुशीक दवरून तातूंतल्यान एक बरी वाट मेकळी करून एक बरें पुस्तक तुवें वाचपाक दिल्ले खातीर तुका देव बरें करूं. राजयान सांगलें तशें फुडले तुमचे पुस्तकाचे आमी वाट पळयता. तुवें आनी एक गजाल सांगली तो गंड भैरव हांगा ना म्हणून तें एक बरें जालें. नाजाल्यार आपल्याचें तुमी पुस्तक बरें म्हणून तो फाल्यां आमकां कोर्टाक सुद्दां व्हरतालो आशिल्लो. देव बरें करूं. चड चड देव बरें करूं. वसंत बाब हय हय पयली गेली ना एकदां जोरान ताळी जावनी वचून ना म्हणिल्लें तशें 7:15 ते 7:30 म्हळ्यार काबार करता म्हणिल्लें त्याच भशेन हांव काबार करता. निमाणे कडेन पावल्यात. एक मोगाची भेट आमची संजना पब्लिकेशन आनी अजय करमलीच्या वतीन बाब श्री वसंत बाबू सावंत आमचे अध्यक्ष तांचे खातीर एक मोगाची भेट मागता अजय करमल्या कडेन तांणी दिवचें. बाब श्री राजे पवार. एक मोगाची भेट दिपक गडाक. कितें आसता एक आमी बाजारांत वता जाल्यार कितें फ्रुट्स घेता किंवा वेजिटेबल घेतना बसून फाटल्यान फुडल्यान पळोवन घेतात. एपल घेतना अशें तशें कशें बोंगी मिरची घेतली जाल्यार कशी पळयतात तशें पुस्तकी घेतना आमी फुडल्यान कवर कशें आसा, फाटल्यान ब्लब कशें बरयलां, भितर मायेचीं उतरां कशीं आसात, पुस्तक कशें जालां अशें पळोवन बरें आसा आं पुस्तकां अशें म्हणून आमी पळय घेतात न्ही. तें सगळें काम करपी आमची बाय सुनीत टिचर आनीक बाब दिपक गाड हांचो हातभार आसा आनी हें पुस्तक खऱ्यांनी वास घेवपा सारकें जालां. चड चड देव बरें करूं. निमाणची जबाबदारी म्हजेरच. आयचे अध्यक्ष श्री वसंत बाब, राजय बाब, आयचे मुखेल सोयरे, तुमकां खूब खूब चड चड देव बरें करूं. कितें आसता तूं असले कार्यावळीक तुमी दोग जाण मेळ्ळे एक कितली उबारी आयली जाणा हे प्रोग्रामाक. ना जाल्यार हांगचे अर्दे लोक वतले आशिल्ले. खरें सांगता. बट ते आमकां हांगच्यान दिश्टी पडटात आनी कोण वत तो कळटलो अशें म्हणून बसले अशें न्ही. खऱ्यांनी एन्जॉय करताले तुगेलें भाशण तागेलें भाशण आनी म्हगेलें बी म्हणटकच सगळे बसल्यात आनी तेन्ना खरी उबार येता. तुमकां चड चड देव बरें करूं. आनी दिनेश बाब तुका चड देव बरें करूं. इतली गंडबैरां पुस्तक इतली सुंदर रितीन तुवें काडलां. आठवले बाबाक जाणें प्रिंटींग केलां ताकाय बी. दिपक अशीं चित्र काडीत राव बसीन येतना वतना बाजाराक. आनी तुजी खूब पुस्तकाचें तुजें एक कार्टुनाचें पुस्तक येवचें तें ताज्या हातान छापून जावचें आनी हांगाच त्या पुस्तकाचें प्रकाशन जावचें अशें हांव मागतां. कारण तूं खूब बरीं चित्र काडटा. चड चड देव बरें करूं म्हणटा सगळीं सोयऱ्यांक. भाई सुनीत टिचर तुमी मुद्दम आयल्यात पंचवाडी साकून चलत न्ही पूण गाडयेनच आयल्यात, काणकोणच्यान आयल्यात, खंयच्यान आयल्यात. सगळ्यांक चड चड देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा रविंद्र भवनाक तांणी एक बरी स्कीम काडल्या. कोण पुस्तक काडटल्यांक पयलीं पुस्तक काडटल्याक कळकाकूट फुकट. ही फुकट. फक्त रविंद्र भवनाचो शिक्को आनी नांव बरोवपा जाय बोर्डाचेर. तांकां रविंद्र भवनचे सगळो स्टाफ तांगेलो ऑफिसांतलो नॉन ऑफिशियल सगळे कॅन्टीनवाले आनी तुमी तर पळय भायर पळय ते लाडू पिठ्याचे केक करपी खावपी तुमकां सगळ्यांक बरी जिरवण जावं. आनीक ही कार्यावळ बरी भशेन जाली. ताका सांगिल्लें हांवें खंयची ओवळी छापता तेन्ना पयलीं देवा म्हऱ्यांत दवरता म्हणून. आनी साखर ताणें ओवळीक छापलो ना. ताणें मोबायलाचेरच वॉट्सॅपाचेर धाडलें. हांवें म्हळें मोबायल काडून देवा म्हऱ्यांत दवर म्हणून सांगिल्लें. आनी थोडी साखर त्या भशेन केलें. त्या भशेन कार्य
नेण्यास श्री समर्थ आहे. सगळे काम बरे भशेन जालें. तुमकां सगळ्यांक चड चड देव बरें करूं. गुड नायट.